म्हादय न्हंयचो विशय हो गोंया खातीर खूब म्हत्वाचो आसा आनी हो विशय जाय त्या टायमार गाजत आसा। म्हादय न्हंयचेर कोर्टान सुप्रीम कोर्टान केसूय चालू आसा आनी हे चालू आसतनाच कर्नाटक सरकार म्हादय खातीर कितकी प्रयत्नशील आसा ही आमकां दिसून येता। तेचें कारण म्हटल्यार कर्नाटक सरकारान आतांच एक नोटीस काडल्या खानापूर डिस्ट्रिक्टान जे फार्मर्स आसात त्या फार्मर्सां खातीर नोटीस काडल्या लँड एक्विजिशनाची, म्हणजे जमीन त्यांची रुपांतरण करून गव्हर्मेंट त्यांची जमीन घेतलो। तेचें कारण म्हटल्यार कळसा भांडुरा जो प्रकल्प आसा, जो म्हादय रिवर डायवर्जनाचो प्रकल्प आसा, त्या खातीर ही जमीन एक्वायर करपाचे नोटीस कर्नाटक सरकारान काडलेली आसा आनी त्यांनी थंयसरल्या लोकल फार्मरांक 80 दिसाची मुदत दिल्या। जर कोणाक हरकत आसा ही लँड ट्रान्सफर करपाक जाल्यार थंयसरल्या फार्मरांक 80 दिसांची मुदत दिल्लेली आसा। ह्या 80 दिसान ते फार्मर जे आसा ते आपल्यो सुचोवण्यो सरकाराक सांगूं शकता। तर म्हत्वाची बातमी ही की कर्नाटक सरकारान परत एकदा कळसा भांडुरा प्रकल्पा खातीर खानापूर डिस्ट्रिक्ट जे आसा तेतून फार्मरांची जमीन घेवपाक लागून नोटीस जारी केल्लेली आसा आनी फार्मरांक 80 दिसांची मुदत दिल्लेली आसा। ही पळयता म्हादय न्हंयचेर आतां फुडें कितें जातलें, कोर्टानूय केस चालू आसा आनी त्या भायर कर्नाटक सरकारान ही नोटीस काडल्या, तेचे फुडें कितें जातलें ही अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले। पळयत रावात गोमंतक TV।